फ्रायडे पुलीस आसा लफडे आसा पुलीस देखून आशिल्ली तरी पूण जालें आनी कितें उरलां लोक हांगा थिंगाचे भायले लोक येता थिंगा लफडे करता म्हणजे ते ताबे घेवपा लागून आमचे अंडर तुमचे अंडर म्हणून जीव गेलो म्हजो भावाचो वर्सांनी चलता ते कमिटीचे लफडे आयकना जालो रे तूं म्हाका आयकना जालो जीव गेलो म्हजो भावाचो मस्जिदा भितर कितें जालें आनी केन्नाच्या केन्ना मस्जिद तुमगे नमाज सुट्टगीर हे इन्सिडेंट जालो काय तेजे पयलीं जालो? नमाज जाली की नमाज जावन सगळे भायर गेले मागीर हे लफडे जाले सुरी घेवन चाकू घेवन ते ऑपोजीट कमिटीचे येयले आनी हे कमिटी आपयली म्हणून हेमी वयताले कमिटीचे लफडे वर्सांनी चलता ते कमिटीचे लफडे दर वर्स ते कमिटी हर फ्रायडे ते कमिटी लफडे आसा फ्रायडे पुलीस आसा लफडे आसा लोक हांगा थिंगाचे भायले लोक येता थिंगा लफडे करता आयज कितें जालें आयज तशें जालें भायले लोक येले ते सगळे म्हणून ताका सुऱ्या हाडून दिली मस्जिदा भितर मारली ताका प्लॅनिंग करून पर्सनल ड्रायव्हर आयज सकाळी एनसी देखून बरयल्ले PI देखून सांगिल्लें की अशें जावपा आहा म्हणून पुलीस देखून आशिल्ली तरी पूण जालें आनी कितें उरलां हे फकत मस्जिदेचो ताबो घेवपा लागून हय म्हणजे ते ताबे घेवपा लागून आमचे अंडर तुमचे अंडर म्हणून जीव गेलो म्हजो भावाचो आनी कितें पयशांचे बी कितें पयशांचे बी काय ना तेच मस्जिद अंडर तुजे अंडर आमचे अंडर मस्जिदाचे पयशांची लफड्याचे म्हणजे म्हाका काय पुलीस तांकां आयज पुलिसां पळोवन आपूण पुलिसां आशिल्ले 2 जाणां कितें आहले कॉन्स्टेबलाचे 3-4 जाणां पुलीस आशिल्ले तेंचे उदिरीच पुलीस हे जाले सुरी मारली तेंची कितें पर्सनल ड्रायव्हर बी आशिल्ली तेंचे मदीं ना पर्सनल बी कांय नाशिल्लें तेंगेले मस्जिद कमिटीचेच लफडे कितले जाणां आशिल्ले हांवें पळोवना हांव नाशिल्लें मस्जिद भितर हांव नाशिल्लो पूण तुजो भाव तो म्हजो भाव तो हांव सदांच सांगतालो रे ताका नाका वचनाका रे हे लफडे नाका रे आयकना जालो रे तूं म्हाका आयकना जालो जीव गेलो म्हजो भावाचो